Milagres Fernandes has lashed out at SGPDA chairman Krishna Daji Salkar for creating two separate sections at the wholesale fish market, one for Goans and another for traders. Fernandes appealed that no section should be allotted to outsiders or traders, especially those who have tried to kill people with formalin. Will Goans get reserved places in fish markets in Maharashtra and Karnataka? He questioned. वो आता एसपीडीचो जागो हा 10,000. वो 10,000 जागो वो एसपीडीचो 10,000 जाग्यांतलो 5,000 जागो ऑलरेडी आता रेडी जाल्लो हा मार्केट. आता वो रेडी जाल्लो तो 5,000 जागो तुम्ही गोंयकारांक दिवंक सोदताय आनी 5,000 जागो रेडी जालना तो तुम्ही मायग्रंट्सांक दिवपाक सोदताय. हे मायग्रंट्स कोण गोंया? आमी आता गोंयकार कर्नाटका महाराष्ट्रा गेले जाल्यार आमी थिंग नुस्त्या बाजारांत जागो दी म्हळ्यार आमी दितले गोंयकारांकू? जाल्यार हे मरे सगळे पाडा घालताय हे जे कोण पोजिशनाचेर येताय न्हू हे डिपार्टमेंटान हे सगळी वाट लायताय आमची गोंयची गोंयकारांची वाट लायताय हे मनीस. मायग्रंट्स म्हणटा ते कोण होलसेलान येवपाक. आता एक एग्जांपल चोय आता आमच्या USA भायल्या गांवांनी आमचे आता जायते गोंयकार आहा इंडियेच्या भायर काम कोत्ताय. आता USA ऑलरेडी आमच्या गोंयकारांक धरून गोंयान धाडटा पोत्तून. आता फाल्यां तर हे भुरगे सगळे आमच्या गोंयान येयले आनी तांकां दिसले आमी नुस्त्याची बोट घेवन आमी बिझनेस करूया नुस्त्याचे जाल्यार हे भुरगे हे एसपीडीच्या बाजारान खूंय गाडी व्हरून लायतले. आता सगळ्यांक खबर आहा 4 वर्सां पयलीं व्हायरस येयले कितले आमचे गोंयकार सगळे गोंयान येयले. आमच्या एसपीडीच्या बाजारान कितले 50-60 जाण सुमार आमचे तारोटी भाव थिंगा काम करताले. कितले आमचे गोंयकार नुस्तें घेवन आमच्या गोंयान रोडांचे नुस्तें विकताले आपले फॅमिलीक पोसपा लागून. कोणाको भीक मागून हाडला आमच्या गोंयकारांनी मेहनत करून हाडला. सो आता हे तर फाल्यां कितें भायर गांवांत जालें आनी हे आमचे गोंयकार येयले आनी तांकां दिसलें आमी नुस्त्याचे बिझनेस करूंक जाल्यार हो बाजारान हो तांकां जागो पावतलो जाल्यार हे गव्हर्मेंटान चिंतपाची गरज आहा. कित्याक फाल्यां तर आमच्या गोंयकारांक हिंगा बाजारान जागो ना आनी तुमी आतां हो 5,000 जागो आहा तो तुम्ही हे फॉर्म्युलिन घालून लोकांक मारले मनशांक तुम्ही हो जागो दिवपाक सोदता हे सारखे ना. Like, subscribe and get notified.